like, subscribe, and get notified. Tradition met devotion at Our Lady of Snows Church Raya Salsette, as devotees participated in a procession of Our Lady of Fatima on Sunday. The parishioners were led by Father Januario Di Costa. The statue of Our Lady of Fatima was taken to all the wards of Raya where devotees received the statue. Father Peter D'Souza and Dr. Saud too were present. जो फाल्यांचो दीस साविमांचो 13वी तारीख ऑक्टोबराची आमी आयज लोकांच्या बरेपणाक लागून जेन्ना लोक जाय तो घरा आसा आयज तेन्ना आयज हें पुरसांव काडटा आख्या गांवचेर सगल्यांचेर आमी आशिर्वाद मागता तेन्ना हें पुरसांव भायर काडटा तेन्ना जेजू तुज्या रोगतान आमकां धुवन काड मारी आमचे मागीर तुज्या पुता लागीं विनंती करून आख्या गांवचेर आशिर्वाद मागून घे जीं भुरगीं आसात तांचेर तरणाटीं आसात तांचेर एक कुटुंबाचेर शिकतले भुरग्यांचेर परदेशान आसलेल्यांचेर घरा हातूंनार आसलेल्यांचेर पिडा सोंसलेल्यांचेर आनी आख्खे आमचे गांवचेर मागता आसतना आख्खे संवसाराचेर बापाची आनी जेजूची काकूत घाल म्हण आमी मागून हें पयण आमचें ही यात्रा आमची भायर काडटा आनी आशिर्वादीत करून मागता बापाचे पुताचे मारिये काकुती जे बोलले राणी स्वर्गा संसाराची सोदांच्या मोगान लासलेले साधुनाका आई मोगाशी मी सायबिणीचे प्रोसेशन आख्खे राय गांवांत काडटा आनी केरीत भशेन मागण्याचे वातावरणान आख्खे गांवांत तेरसाचे मागणे करून आमचेर जायते उपकार मागून घेता तर आमी हें प्रोसेशन सुरू करून भायर सरता. कितले वर्सां जाल्ले आहात हे कॉमेस केल्यार तुमी सायबिणीचे देवाचो? हे 5वें वर्स.